ठरयला तुम्ही मिटिंगेन की आमी फक्त एस टी समाजा वांगडा रावतले या पक्षा वांगडा रावतले अशें? माझे पयलीं प्राधान्य जें आसा तें हांव समाजाक दिता आनी हे समाजा खातीर आमी फाटले 14 वर्स जालीं आमी फुडें फ्रंटलायनीचें काम करतात. सो समाजाक बरोबर आसतलो, समाजाचें आमकां तेका आसता तें म्हळ्यार समाजा बरोबर आसतलो न्ही. अशें पळोवपाक गेल्यार ह्या समाज हो सदतीक पक्षा बरोबर आसा. पक्षान आमकां फावटी विचार करचो पडटलो की बाबा हे फावटी कशें कितें पक्षाक बी विचार करपा सारकें आसा की बाबा हे फावट सांग्या मतदारसंघा भितर पक्ष एकजूट जाल्ले कडेन आसा तेन्ना हो जो समाज आसा तो सदतीक पक्षा बरोबर आसा आनी ह्या वेळाचेर कितें तांणी पक्षान निर्णय घेवचो. खंय आयज तुमचे लिडर येयल्ले, गुटाचे अध्यक्ष येयल्ले, कितें मंत्र सांगता? मंत्र कशें आसा आमकां आमी झगडटात आमच्या हक्का साठी, आमचो हक्क मेळोवपा खातीर आमी कोणाचेर आमी पयलें बी सांगले कडेन आसा आमी खंयच्याच समाजाचेर किंवा कोणाचेर आमी केन्ना विरोध उलयलो ना आनी आयजूय उलयना, फुडें उलयतना आमच्या हक्का साठी आमी झगडतात तेन्ना आमकां त्याग दिवपा खातीर आमचो जो आमचे लिडर जे आसले ते आमची जी बैठक जाली ते बैठकीक आमकां मार्गदर्शन करपाक लागून येयल्ले. जर सांग्यार आनी एक ग्रूप जाल्यार ते खंय तरी डिलिमिटेशन करान मागीर रिजर्वेशन करान ती तेंची मागणी आसा, तेजेर आमी कांय हस्तक्षेप करना. आमची मागणी आसा आमच्या हक्काचे जे आसा मागणी ते आमकां दिवचें. रिजर्वेशन मेळना जाल्यार कितें आसलें? रिजर्वेशन मेळना आमकां खात्री आसा रिजर्वेशन मेळटलें म्हणून आमी भाग पडटले सरकाराक हे रिजर्वेशन दिवचेंच म्हणून.